काकोडेचे बेकायदेशीर हॉटेल 15 दिसां भितर मोडचे नाजाल्यार हॉटेल सील करतले आनी मोडटले अशी नोटीस कुडचडे काकोडे पालिकेन हॉटेलवाल्यांक दिल्या. ह्या हॉटेलाक पालिकेची आनी भलायकी खात्याची मान्यताय ना. फाटल्या 60 वर्सां सावन हॉटेल चल्लां आनी भलायकी खातें परवानो दिवंक तयार ना अशें हॉटेलकारांनी म्हणटात. म्हादेवाच्या देवळा जाग्यार हें हॉटेल बांदलां. काकोडेच्या म्हादेवाच्या देवळाचे सुवातीर बांदिल्ले हे हॉटेल बेकायदेशीर अशें कुडचडे काकोडा पालिकेन स्पश्ट केलां. पालिकेच्या इंजिनियरान सोमारा हॉटेलवाल्याक नोटीस काढली. 15 दिसां भितर हॉटेल मोडचे ना जाल्यार पालिका हॉटेल मोडटली म्हण नोटिशीत स्पष्ट केला. देवळाचे समितीन हॉटेला आड पालिकेकडेन कागाळ केली. म्हाद्या देवळा सायटीचे जे स्ट्रक्चर आसले तेजे बद्दल इलिगल म्युनिसिपालिटी चलताले. आज आम्ही येऊन ते नोटीस घ्यामळे घेईन म्हणून आज आम्ही त्याच्या घराची नोटीस अटॅच केला. ही जी म्हादेव देवस्थाना कडल्यान सायडीच्यान जितली घरां आसले पळय तांकां आम्ही प्रत्येका आतां जवळ 2-3 जाणां आम्ही बांदून दिला देवस्थानाच्या जाग्यार. देवस्थानाच्या खर्चान बांदून दिला आनी हेका सुद्दां आमी सांगलें तुका दुसरे कडेन जागो आनी बांदपाक सुद्दां आमी हॅल्प करता म्हण. पूण हेणें आयकलें ना. वयल्यान हो गाळी घालता, वयल्यान देवळा फुडें बुरशीपण करता. हेका प्रोपर सॅनिटरी अरेंजमेंट ना, टॉयलेट ना. तरी आसतना इलिगल हॉटेल चलयता. हेल्थान तेका नोटीस दिलेलें आसा मुन्सिपालिटी कितें हें गेलें हॉटेल ताबडतोब बंद करचें हेल्थ ग्रांट्साचें. फाटल्या 60 वर्सां सावन हॉटेल चल्लां. पालिका टॅक्स घेवंक तयार ना आनी भलायकी खातें परवानो दिना अशें हॉटेलकान म्हणटा. हॉटेल बंद केल्यार पोट कशें चलपाचें असो तांचो प्रस्न. जाण्टेल्यान दुकान बांदू लायलें. हेल्थाचें परमिशन बी घेतलां पयलीं घेतलें न्हू. ना आतां बी घेतलां तुमी? आतां घेवपाक गेले ते आमकां दिना जाले. आनी मुन्सिपालिटीन जे पळय आमकां टॅक्स भरपाक आशिल्लें ते आमकां भरना म्हणपाक लागलो. शिवो आमकां भरून दिना जालो म्हणून आमी रावली. तुमी आज टॅक्स बी कांय भरना? कांय भरना. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. 26वी राज्य पावड्यावेली सब ज्युनियर आनी ज्युनियर एक्वॅटीक सर्त शुक्रार ते आयतार मजगतीं फोंड्यां स्विमींग पुलांत जातली. डायविंगाचो इव्हेंट मात कांपालावेले स्विमींग पुलांत जातलो. सर्ती खातीर सोमारा सांजे मेरेन 150 एंट्री आयल्यात. सर्तींत बरी कामगिरी करपी भुरग्यांक गोंयचे टिमींत वेचून काडटले अशें आयोजन समितीचो सचीव सचित पै म्हणटा. ही चॅम्पियनशीप कन्सिक्युटीव दुसऱ्या वर्सा फोंड्या स्विमींग पुलाचेर जाता आनी 5 वेगळ्यावेगळ्या ग्रुपांनी जातली. तशेंच पयलेच खेपे म्हणजे गोंयच्या आयच्या पर्यंत इतिहासांत पयलेच खेपे अपंगा खातीरूय आमी एक इव्हेंट दवरला. ताच्या खातीरूय आमकां एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. ताचे खातीर आमी हो पॅरालिंपिक असोसिएशनचे सुरेश काकुरा हाचे आमकां बरें सहकार्य मेळ्ळा. ह्या स्पर्धेन जवळ जवळ 150 भुरगे भाग घेतले आनी हातूंतल्यान जी भुरगीं गोल्ड मॅडल, सिल्वर मॅडल आनी स्विमींग फेडरेशन ऑफ इंडियान जे आमकां कायदे कानून घालून दिल्ले आसा ताच्या नुसार आमी गोंयची टीम सिलेक्ट करून भोपाळा येवंक घालिल्ल्या सब ज्युनियर नॅशनल तशेंच ज्युनियर नॅशनलची जून आनी जुलय ह्या म्हयन्यान घडटले तांकां आमी गोंयची टीम धाडून दिली. ह्या स्पर्धे खातीर फोंडेच्यान जर भुरगीं आसात तशीं म्हापसा आरसीसी, पणजे आरसीसी, मडगांव आरसीसी तशेंच साखळेची नवें स्विमींग पूल जाल्ल्या कारणान साखळेची भुरगीं येतली आनी केपेची भुरगीं ह्या स्पर्धेन भाग घेतली. ह्या स्पर्धेंतले डायविंग इव्हेंट जे आसा हे सगळे कांपालाचेर जातले 17 तारखेर सकाळचे. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.